जे गिरीश चोडणकरान आमचे दाबोलीचे आमदार बापश्री मोविन गुदिनो तसेच पंचायत मंत्री आणि वाहतूक मंत्री मोविन गुदिनो यांच्या अगेन्स्ट जे स्टेटमेंट केलेलं असा की करप्शनचे जे चार्जेस विदाउट प्रूफ हाऊ ही कॅन से एक आमचा प्रश्न असा पयली अजून प्रूफ जावना त्याचे 5 केसेस तो क्लियर कट तोंडात त्याचे बुक जे असा ते ओपन असा लोकां फुडें आयज पर्यंत 5 केसी घातलेले त्यातले 4 केसी बिफोर आर्ग्युमेंट त्याचे चार्जेस सगळे काबार जावन केस काबार जाले ओनली 1 केस इज पेंडिंग ओनली बिकॉज ऑफ प्रोसिजर लॉची जी प्रोसिजर असता सुप्रीम कोर्टान सुद्दां गेल्ली सुप्रीम कोर्टासून परते ट्रायल कोर्टान दॅट केस इज गोइंग ऑन इट इज बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ प्रोसिजर ते चालू आसा आणि त्यातून कांयच ना त्या केसीन अर्थ ही केस झालेली आसा 2001 आयज चालू आसा 2021 काबार जावन आतां 22 येयला 22 वर्सां जालेली आसा त्या केसीक आणि तेणे जे केलेले आसा ते तुम्ही पळयलें आसा तो असलेला त्या टायमार काँग्रेस पक्षान आणि आमचे पर्रीकर भाई जे असलेले ते असलेले बीजेपी पक्षान तांकां खबर जर आसत की ताणें कितें तरी केलेलें आहा जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीन आमच्या लिडराक हाडपाचो कित्याक ताका खबर आसलेलें की खंय तरी पॉलिटिकल एनिमिटी त्याच्या अगेन्स्ट आशिल्ली तो खंय तरी एक बरो लिडर जातलो सो ताका आडोवपाक लागून हे पॉलिटिकल एनिमिटी लागून ही केस त्याच्यार केलेली आसा हे गिरीश चोडणकराक खबर ना त्याच्याकडे जे लिडर्स असतात ते आसा त्याच्याकडे काँग्रेसी आता तुम्ही पळयला सगळे की काँग्रेसचे 10 आमदार सोडून भारतीय जनता पार्टीन आयले कित्याक घेवन पावले जर ह्याची लिडरशीप जर इतली बरी आसा तो जर पक्ष बरो सांबाळटा जाल्यार ह्या पक्षाचे बाकीचे जे आमदार आसात ह्याचो पक्ष सोडून दुसऱ्या पक्षाक पावले कित्याक हो पयलीं ताणें स्वताक क्वेश्चन करूंक जाय दुसरें म्हटल्यार तो फ्रस्ट्रेट जालेलो आसा कित्याक लिडरशीप ना वी डोंट हॅव लिडरशीप त्याचेच पार्टीचे ओन लिडर त्याच्या अगेन्स्ट एलिगेशन घालता तुम्ही फाटी पळयले आसतले जायते एलिगेशन त्याच्या अगेन्स्ट घालता त्याच्याकडेच त्याचे ओन लिडर रावनात आणि हो दुसऱ्या लिडराचेर हाऊ ही कॅन से आम्ही निषेध करता त्याचो जातून आमचे लिडर पळय आसा दाबोळीचे MLA आणि आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो हाचेर खंय तरी आरोप केला की असो करप्शन चार्ज म्हणून आरोप केला डायरेक्ट आरोप केला नाव घेऊन तर माझे असे म्हणणे की आम्ही BJP पार्टी आम्ही विकासाची पार्टी आणि आमचो इलेक्शन कॅम्पेन आमचे लिडरान आमकां सांगला शूड बी ए पॉझिटिव्ह कॅम्पेन कित्याक आम्ही पॉझिटिव्ह डेव्हलपमेंट आणि पॉझिटिव्ह लोकांची कामां केल्या आम्ही लोकांची पार्टी पण जेन्ना हे लिडर आता फ्रस्ट्रेट जाल्या आणि पळोवंक लागल्या की बाबा तांकां बेसूच ना तांचे लिडरूच ना जाल्यार असले आरोप आता स्टार्ट जाले जे आमदाराच्या अगेन्स्ट त्यांनी जो स्टेटमेंट केला पळय याचा हांव कंडेम करता निषेध करता गिरीश चोडणकर स्वतः एक जेन्ना यूथ आसलो काँग्रेसीन युथाक आसलो तेन्ना तो आनी सार्दीन बाब तेन्ना CM आसलो तेन्ना ह्यो एक्सटॉर्जन करपी हे कोणाक खबर आहा एक्सटॉर्जन करपी कपडे घालून बॉर्डरीचेर मोल्यार पयशे मागपी आनी ह्यो आमच्या आमदाराचेर आरोप घालता तशें जायते तेजे लुईस बर्जर केस म्हणून तुमी तितून स्वता तेंचे आमदार पार्टीचे मनीस स्वता जेलीन पडलेले आहा पळवळे सो ह्यो आमच्या आमदाराचे जो तेणी स्टेटमेंट काडलेलो आसा हेचे कशे कोण लोक मान्य करतले जेन्ना स्वता जे घडलेली गोष्ट ही तुमचे कडल्याच घडलेली आहा ही स्वता जनतेन दोळ्यान आपल्या पळयलेली आहा तुम्ही हो स्टेटमेंट असो काडटा हेचे हांव कंडेम करता आता हे काँग्रेस तुमचे आहा पळय काँग्रेस पक्ष म्हणटा पळय आता काँग्रेस अर्धे पक्षाचे तुमचे नाराज आहा कित्याक तुमी तिकीट म्हणटा ते सेलाक दवरल्या भशेन तुमी तिकीट सेलाक दवरलेले आहा तुमचेच पक्षाचे म्हणटा की बाबा गिरीश सगळ्यांक भायर उडोवंक सोदता आनी आपूण कोण स्वता एकटो रावंक सोदता काय पार्टीन सध्या बीग क्वेश्चन मार्क चाललो आहा सो गिरीश बाब चिंतताना उलयताना म्हाका दिसता ताका जीब ना दिसता जिबेक बिना जिबेचो मनीस तो आयज आमच्या पात्रावाच्या तिने बाबाचेर आमचो स्टेटमेंट काडलो तेजेर हांव सामको कंडेम करता निषेध करता